हाय दिसता न्हू हांव टिचर कशी. 99.8 FM Southampton UK हांगासरल्या आर जे रॉकवाज बाब हांणी सादर केल्ल्या कोंकणी उलय लंडन फुलय ह्या कार्यावळींत आयज टिचर्स डे आमी सेलिब्रेट करता आनीक तुमकां सगल्यांक मायामोगाचो येवकार दिता. हांव आर जे शकिला शेख आनी आयच्या ह्या कार्यावळींत म्हाका ही कविता वाचूंक संदी दिल्ल्या बद्दल सगल्यांक दिनवास, कित्याक तर ह्या कार्यावळी बी आयज हांव म्हाज्या गुरूंक, म्हाज्या टिचर्सांक, जांचे जांचे कडल्यान हांवें शिकलां, ल्हान जावं व्हड जावं कोणाय कडल्यान जर शिकलां न्हू कितेंय जावं म्हज्या लायफान, तांकां सगल्यांक आयज thank you म्हणपाची ही म्हाका संदी मेळ्ळ्या. आनी आयच्या स्पेशल टिचर्स डे कार्यावळींत आमकां बेस बरी कविता धाडून दिल्या कवी मानेस्त एडवीन फेर्नांडीस बाब, जे शेलवणा कुडचोडे हांगासर रावतात तांणी, आनीक टायटल जावन आसा शिक्षक दिसाची परबी. जाल्यार आयकुया ते बरयतात, भुरगीं ल्हान व्हड जावं शिक्षकांक ती एकूच आसता, आपलीच कशी तांकां समजून शिक्षक भुरग्यांक शिकयतात. भुरगीं ल्हान व्हड जावं शिक्षकांक ती एकूच आसता, आपलीच कशी तांकां समजून शिक्षक भुरग्यांक शिकयतात. भुरग्यांक शिक्षकांक तापयल्यार, भुरग्यांक शिक्षकांक तापयल्यार भुरगीं ताचेर रागार जातात. शिक्षक बरो न्हय म्हणून मनांत आपल्या गुंतून दवरतात. भुरग्यांक शिक्षकान तापयल्यार भुरगीं ताचेर रागार जातात आनी शिक्षक बरो न्हू म्हणून मनांत आपल्या गुंतून दवरतात. पूण शिक्षक आपले मतीन दवरिना, घरची भुरगीं कशी वेंगयता काय बरें न्ही. पूण शिक्षक आपल्या मतींत दवरिना, घरची भुरगीं कशी वेंगयता, बरे उतरांनी शिकवण दिवन भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिता, बरे उतरांनी शिक्षण दिवन भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिता. भुरग्यांनी शिकून व्हड जावचें हेच चिंतनांनी शिक्षक घुस्पलेलो आसता. भुरग्यांनी शिकून व्हड जावचें हेच चिंतनांनी शिक्षक घुस्पलेलो आसता. स्वताच्या पावलाचेर भुरग्यांनी चलचें हेच ताचें मनांत आसता. स्वताच्या पावलांनी भुरग्यांनी चलचें हेच ताच्या मनांत आसता. शिकोवन भुरगीं व्हड जाल्यार शिक्षक खूब खुशाल जाता. शिकोवन भुरगीं व्हड जाल्यार शिक्षक खूब खुशाल जाता. भुरगीं आसतना तापयलेले कित्याक व्हड जातकूच भुरग्यांकूय समजून येता. Very true. भुरगीं आसतना तापयलेले कित्याक व्हड जातच भुरग्यांकूय समजून येता. शिक्षक आपले गिन्यान वापरून, शिक्षक आपले गिन्यान वापरून फुडाराचो रस्तो तांकां दाखयतात. देखून आयज तुमचे मोगा खातीर शिक्षक दिसाची परबी दितात. शिक्षक आपल्या गिन्यान वापरून फुडाराचो रस्तो तांकां दाखयता. देखून आयज तुमच्या मोगा खातीर शिक्षक दिसाची परबी दितात. बेस बरी सोबीत कविता आयज परफेक्ट ऑन टिचर्स डे आमकां कवी बाब एडवीन फेर्नांडीस शेलवणा कुडचोडे हांगासर रावता तांणी धाडून दिल्ली आनी हांवें ती सादर केली. आनीक एक म्हाका सांगपाचें आशिल्लें, टिचर टिचर म्हणटकूच आमकां सदांच उगडास जाता तो रुलरीचो पट्टी पट्टी. आमकां तेन्ना ल्हानपणान, आतां तर ती ना, पूण ल्हानपणान आमकां कितें मिस्टेक जाल्यार हातीर पडटाली न्हू. पूण तेच पट्टेन, तेच रुलरीन आमकां आयज जिणेची खरी बरी आनी स्ट्रेट जी बऱ्या मार्गार वचपाची वाट आसा तीच शिकयलेली आसा. जाल्यार आयज तुमच्या सगल्यांच्या वतीन आनी हांव म्हाज्या टिचर्सांक सगल्यांक नमन करता आनी तांकां thank you very much म्हणटा. आमी जे कितें आसा तें आमच्या शिक्षकां खातीर. पयलीं तर आमचे शिक्षक जावन आसा आमचे माय पाय, मागीर आमचे टिचर्स, मागीर ह्या संवसारान जे जे आसा ल्हान व्हड जावं, जावं क्रिचर्स जावं, जावं कोणूय जावं, तांचे कडल्यान आमी शिकता आनी जो पर्यंत आमी शिकता तो पर्यंत आमची वाड जाता. मोगाळ इश्टांनो, जेन्ना तुमी म्हणटली की हांव शिकलो जाल्यार तूं थिंगाच थांबलो. जेन्ना तूं म्हणटा हांव शिकतलो आनी शिकता तेन्नाच तुजी ग्रोथ जायत आसता. जाल्यार सगल्यांक आयज टिचर्स डेची परबी दिता आसतना हांव आर जे शकिला शेख म्हणटा तुमकां देव बरें करूं. अशेंच केन्ना तरी परतें मेळचें. नमस्कार. हय, teachers day, happy teachers day.